प्रेज लॉर्ड. तुमकां सगळ्यांकी सकाळींचें मन्ना सर्गींचें मन्ना विंचूंक तुमकां आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता. एक मागण्याद्वारी हें मन्ना आमी विंचया. इस्रायल लोक सकाळींचें ते मन्ना विंचूंक एकठांय करूंक वेतालो, तशेंच आमी ह्या सकाळींच्या वेळार आमी मन्ना देवाचें उतार सस्नीक जिविताचें उतार घेवंक आमी आयल्या. ह्या घडी आमी मागया, पवित्र आत्म्या आमकां कुमोग कर. पवित्र आत्म्या, लिडियाचें काळीज तुवें उक्तें करून दिलें. पवित्र आत्म्या, तशेंच आमचीं काळजांय तूं उक्ती कर. पवित्र आत्म्या, हांगासर कोण सकड हें उतार आयकतात गी, मन्ना घेवंक आयल्यान गी, स्विकार करूंक आयल्यान गी, विंचूंक आयल्यान गी, सगळ्यांचीं काळजां तूं उक्तें कर. सांग पावल उलयतना शुभ वार्ता आयकूंक लिडियाचें काळीज उक्तें करूंक तुवें कुमोग केली. पवित्र आत्म्या, ह्या घडये हांगासर आसच्या हर एकल्यांचीं काळजां तूं उक्ती कर म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें सगळें मागणें करता. आमेन. तुमकां सगळ्यांकी परत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्गींचें सकाळींचें मन्ना स्विकार करूंक स्वागत करता. पळया, इस्रायल लोक इजिप्टाच्या बंदडेतावन आयल्या उपरांत, सुटका जोडल्या उपरांत देवाक पुरपुरतात. आनी पुरपुरल्या वेळार तांकां देव थंय खाण दिता. देवाक पातयेणी दवरले, देवा थंय पातयेणी दवरले वरवीं मेळ्ळें न्ही तांकां मन्ना. बगर देवान इस्रायल लोकांक मन्ना दिलें, पूण तें कित्याक दिलें म्हळ्यार बिकॉज ऑफ देअर अनबिलीफ, बिकॉज ऑफ देअर मर्मरिंग गॉड गेव देम मन्ना. आमी पळोवया एक्सोडस चॅप्टर 16 म्हळ्यार निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 16. निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 16. तुमी दयेकरून तुमचो बायबल काण घ्या, नोटबूक काण घ्या, पेन काण घ्या. 16 चॅप्टर निर्गमन तातूंत दुसऱ्या वर्सांत निर्गमन 16:2 ऑनवर्ड्स. सगळी इस्रायल परजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मोरचे खातीर आमकां ह्या अरण्यांत आडल्यांत. पळया, शीण उसारलें. तवळ सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हांव तुमकां सर्गार तावन उंड्याचो पावस धाडटलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर सरन वचूं. ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो. पळया, हांगासर इस्रायल लोक शीण उसारता, पुरपुरता. आमी इजिप्टांत आसल्यां जाल्यार बरें आसलें, बरें मासाचें जेवण आमकां मेळटालें. ह्या अरण्यांत, ह्या मरुभुमींत आमकां कितेंच ना म्हणून तांणी पुरपुरता आसतना, तांणी शीण उतारता आसतना थंयसर सर्वेस्परान दिल्लें खाण जावन आसा हें मन्ना. हें मन्ना तांकां बेश्टें मेळनातलें, बगर तांणी वचून तें विंचूंक आसलें. पळया, हांगासर आसा, हांव तुमकां सर्गार तावन उंड्याचो पावस धाडटलो. हर एका दिसा लोक आपलो दिसपडटो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं. पळया, वसा जाल्लें आनी एकठांय करीचें आसलें. पूण नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयचें जाल्यार जॉन चॅप्टर 6 काडया आमी. जॉन चॅप्टर 6 ते आमी पळयता. जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमचे पुर्वज मरुभुमींत मन्ना तांणी केलें, पूण ते मरणाक वळख जालें म्हणून आसा. कोणी वाचूना म्हणून आसा. पूण हांवें दिवचो उंडो सर्गींत तावन देवून आयिल्लो जीव उंडो हांवूच म्हणटा. आनी हो उंडो कोण खाता, म्हाका कोण सेवता केदींच तो मोराना म्हणटा. सस्नीक जिवीत ताका मेळटा, सस्नाक तो उरता म्हणटा. तर जेजू क्रिस्तान दिवचो उंडो कितें म्हणून पळयल्यार ताचीं उतरां जावन आसात, देवाचीं उतरां जावन आसात, शुभ वार्ता जावन आसा. 6व्या अध्यायांत 68 आमी वाचता. 6:68 जॉन चॅप्टर 6:68 सुवांचो वांजेल चॅप्टर 6:68 आमी वाचता. ओके, काडया आमी चॅप्टर 6:68. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, सोम्या, आमी कोणासरशीं वचूं
तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची, सस्नीक जिवीत दिवची उतरां आसची तुजे कडेन. हांगासर आमकां कितें अर्थ करूंक जाता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची उतरां, शुभ वार्ता, देवाची उतरां आमकां सस्नीक जिवीत दितात. मरुभुमींत इस्रायल लोकान केल्लें तें खाण मन्ना तांकां मरण हाडनायलें, तांकां जीव हाडून येवना. कारण कितें म्हळ्यार तांणी तें एक पुरपुरून खाण गेलें, शिणुसारन तें खाण गेलें, अविश्वासांतावन तें खाण गेलें, तांचो अविश्वास तांणी दाखयलो. पूण देवाच्या उतरां थंय बावार्थ कोण दवरता, जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवर न्हू, ताचो संदेश आमी घेता न्ही, तवळ आमकां तें जीव दिता आनी ताच्या मुखांतर आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. आमी हांगासर सकाळींच हांगासर जमल्या, ऑनलायन आमी जमल्या न्ही, आमी आयिल्लो उद्देश कितें म्हळ्यार टू गॅदर दीस फ्रेश हेवनली मन्ना, ब्रेड ऑफ लायफ. हे सस्नीक जिविताचो उंडो जावन आसचो, सर्गीचें मन्ना जावन आसचें, तें आमी विंचून विंचोवंक आमी हांगासर आयला. मॅन शॅल नॉट लिव बाय ब्रेड अलोन, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगर देवाच्या उतरांतावन तो जियेता, एका उतरांतावन तो जियेता म्हणटा. इस्रायल लोक थंयसर मन्ना तांणी केलें पूण तांकां जियोंक जावना. पूण जिवचें म्हळ्यार एक मनजाती बरी जिवचें न्ही, बगर देवाच्या एकवटांत, देवाच्या संबंदांत, टू लिव विथ फेलोशीप विथ गॉड, नीज जीवन म्हणटा आसतना देवाच्या सांगाता आमी रावचें जावन आसा. लायफ मिन्स being in fellowship with God. Death means separation from God. No fellowship with God. मरण म्हळ्यार कितें, देवाच्या संगतान नासतना रावचें तें मरण. जीव म्हळ्यार कितें, देवाच्या संबंदांत एकवटांत रावचेंच जीव जावन आसा. इस्रायल लोक तांणी ब्रेड मन्ना केलें, तांणी तें मन्ना केलें, तो उंडो केलो. पूण मरण तांणी अनुभव केलो म्हळ्यार कितें म्हळ्यार दे सेपरेटेड फ्रॉम गॉड. दे कॅन नॉट कंटिन्यू देयर लायफ इन युनियन विथ गॉड. देवाच्या एकवटांत रावून तांकां मुखार वचूंक साध्य जावंक ना. पूण जेजू क्रिस्त सांगता, हांवें दिवचो उंडो, द ब्रेड वीच आय गिव. हांवें दिवचो उंडो म्हळ्यार ताची उतरां जावन आसात, ताणें उलोवची उतरां ती जावन आसात. 6:63 आमी पळयल्यार पळया, जॉन 6:63 आमी वाचया पळया, थंयसर म्हणटा जेजू क्रिस्त 6:63 पळया, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. जीव दिवचो कोणें, प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याकी उपकारना, मनशा वरवीं कितेंच जायना. कित्याक हांगासर सांगता म्हळ्यार आचक्की पयलें वयर सांगता, म्हजी कूड कोण खाता, म्हजें रगत कोण सेवता, तुमचें तें जीव सेविना जाल्यार जीव आसचो ना म्हणून थंयसर सांगता. तांकां सगळें कन्फ्युजन जाता, वो कशें आमकां कूड दिता, वो आमकां कशें रगत दिता, हें कशें आमी खावचें, कशें आमी पिवचें. जेजू क्रिस्त तांकां सांगता, भावार्थ दवरच्या मुखांतर म्हणटा, म्हजें तें भावार्थ दवरच्या मुखांतर तुमी यू आर इटींग मी, तुमी म्हाका सेवतात. कशें, थ्रू माय वर्ड. म्हज्या उतराक तुमी खालतीमान घालतना, म्हजे उतार तुमी घेतना तुमी म्हजें मांस रगत खावचें न्ही. देखून हांगासर सांगता, मनीस खंयच्याकी उपकार ना, फ्लॅश प्रॉफिट्स नथींग म्हणून सांगता. मांसा वरवीं कितें जायना म्हूण सांगता. ओके, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. ओके, मनीस खंयच्याकी उपकार ना म्हळ्यार मांसा वरवीं कितेंच जायना म्हूण सांगता. इट इज द स्पिरीट गिव्स लायफ, द फ्लॅश इज युजलेस म्हणटा. पळया, हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची. पळया, इस्रायल लोकान त्या मरुभुमींत कितें केल्लें तर, मरुभुमींत तांणी केल्लें एक फ्लॅश म्हणयत, एका रितीचें फ्लॅश म्हणयत. कुडीक जाय जाल्यार खाण तांणी केलें, कुडीक जाय जाल्यार मन्ना तांणी केलें. तें केलें तांणी, तो उंडो केलो. पूण देवाच्या संबंदान तांणी जिवनात, तांकां जिवंक जावना. पूण जेजू क्रिस्त सांगता, हांवें दिवचो उंडो, म्हज्या तोंडांत हांव येवची तीं उतरां, आनी ताचे थंय त्या उतरां थंय जीव आसा.
पेद्रू पवित्रत्म्या बरीत जावन सांगता तुझे तें आसात सस्नीक जिविताची उतरां म्हणटा. वेर शॅल वी गो, आमी खंय वेचें, आमी खंय वचूं सोम्या, कोणा सरशी वचूं सोम्या. तुझे तें आसात सस्नीक जिवीत दिवची उतरां आसात म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या एका सकाळी तुमी आयल्यात, हर एकल्या लागीं देव उलयता कितें म्हणटा म्हळ्यार तुमी हर एका दिसा तुमी विंचाचें हें उतरां. खंयची मन्ना म्हळ्यार सस्नीक नासमचें मन्ना न्ही, बगर सर्गींचें ते सर्गींचो उंडो जावन आसो जेसू क्रिस्त दिवच्या त्या एक जिवंत उतरांक तुमी स्विकार करीचे, शुभ वार्ता तुमी स्विकार करीचे. हर एका दिसा आमी आमची देवाची उतरां आमच्या काळजांत कसोवन बोरून आमी जियेतना आमी जेजू क्रिस्ताच्या संबंधान जियेता. देवाच्या संबंधांत जियोंक एकच एक वाट कितें म्हळ्यार देवाची उतरां जावन आसात. तेंत जेजू क्रिस्त सांगता कितें म्हळ्यार मनीस उंड्यान मात्र जियेना. देवाच्या तोंडांतावन येतात त्या हर एका उतरां वरवीं ती जियेतात म्हणटा. देवाची उतरां, देवाच्या तोंडांतावन येवची उतरां खंय वचचें, आमच्या काळजाक वचचें. इट शूड एंटर इन टू आवर हार्ट्स. आमच्या काळजांत ती भद्र दवरिचें जाल्यार पयलें आमचें काळीज नितळ जायचें. देखूनच म्हणटा किर्तनकार म्हणटा, लॉर्ड क्रिएट ए प्युअर हार्ट इन मी म्हणटा. म्हजें काळीज तूं नितळ कर, म्हजें तें एक नवेंच काळीज रुपीत कर. बिकॉज आय कॅन नॉट क्रिएट ए प्युअर हार्ट इन मी. म्हजे भितर म्हाका एक सुबीत काळीज रुपीत करूंक जायना म्हणटा तो. पूण देवाक हर एक साध्य. देखून तो म्हणटा, तो मागता, दावीद राय म्हणटा, सोम्या म्हाका एक सुबीत नितळ काळीज, नितळ अंतस्कर म्हाका दी. तुजें आलोचन हांवें काण घेवचें बरें, तुजी ती खुशी, तुजी ती आलोचन हांवें थंयसर घेवंक म्हाका एक अंतस्कर, नितळ अंतस्कर दी म्हणून मागता. आमी मागाचे हर एका दिसा. देखूनच हर एका दिसा सकाळीं हांगासर आमी येवन मागून ताच्या उपरांत देवाचें उतार आमी नियाळ करता. आनी मागण्या वेळार आमी कितें मागता, म्हाका तयार कर, म्हजें काळीज एक फळां बरीत भुमी कर म्हणून आमी मागून देवाक अर्गां दिवन स्तुती करन आमचें काळीज देवाच्या आत्म्याच्या मुखांत्र कुमकेन आमी तयार करतना देवाचें उतार आमी आयकूंक आमी तयार जाता. अशें देवाच्या आत्म्या वरवीं आमी आमचें काळीज तयार करन, तें अंतस्कर नितळ करन आमी देवाचें उतार आमी आयकत आसतना ती उतरां आमच्या भितर जीव हाडून येतात. कितलीं जाणां आमी उतरां आयकता, हर एका दिसा आमी देवाचें उतार आयकता. कित्याक तर आमी तें एक्सपिरियन्स, तें लायफ ऑफ गॉड एक्सपिरियन्स कित्याक जायना? वॉट इज द रिजन? बिकॉज वी आर सोईंग द सीड ऑफ इटर्नल लायफ इन टू एन इम्प्युअर हार्ट. अशुद्ध जाल्ल्या आमच्या मनाक, आमच्या काळजाक आमी देवाचें उतार घेवचे वरवींच आमच्या जिवितांत त्या उतराचो फळ ते सकत आमकां अनुभव करूंक जायना. पयलें आमचें काळीज आमी नितळ करीचें. काळीज क्लीन जावचें केदळां म्हळ्यार आमी देवाचें उतार आयकून देवा कडेन आमी घुंवतना. We need to hear the word of God. We need words of God. Okay, John 15:3 अंत आमी वाचता. John अंत chapter 15:3 अंत म्हणटा, हांवें उलयल्लीं तीं उतरां तुमकां सवरल्या थंयसर फांट्या बरी नितळ करता म्हणटात. पळया, उलयल्ल्या उतरां वरवीं भेंडून नितळ करतात, तुमकां नितळ करतात. आमचें काळीज, आमचें मन नितळ करता देवाचें उतार. सो देवाचें उतार आमी आयकून आमचें काळीज आमी नितळ कर, आमचें अंतस्कर नितळ करन ताणें दिवची आलोचन आमकां स्विकार करूंक जाता. त्या दाळा मात्र आमकां देवाच्या संबंधान आमकां जियोंक जाता, ताच्या सांगत आमकां चलूंक जाता. आमकां उतार गोत्ताल्ल्या वरवीं आमकां देवाच्या संबंधान चलूंक जायना. वी नीड टू रिसीव हीज वर्ड्स इन प्युअर हार्ट. आमच्या नितळ अंतस्करणांत, नितळ मनांत देवाचें उतार आमी स्विकार करता आसतना वी कॅन एक्सपिरियन्स लायफ ऑफ क्रायस्ट. त्या उतरा वरवीं आमकां देवाचो अनुभव करूंक जाता, आमकां पथकाक पाठ करूंक जाता. आनी पथकाक पाठ करन आमी देवाचें
ते उतार स्विकार करूंक आमचे अंतस्कर नितळ करतना आमकां ते उतार जीव दिता. इट गिव्स लायफ, इटर्नल लायफ, सासनीक जिवीत आमकां दिता. नाजाल्यार केवल एक इन्फॉर्मेशन तुका मेळटा, एक माहिती तुका मेळटा. आमी दुसऱ्यांक प्रीच करूंक जाता सोडून आमच्या लायफाक कितेंच उपयोग येना. आमी देवाचें उतार आयकता, तें वाचता, आमी बाय हार्ट करता, दुसऱ्यांक आमी सांगता. आमच्या लायफाक कितेंच बेनिफीट तें जायना. आमच्या लायफाक तें बेनिफीट जायचें जाल्यार पयल्या आमी देवाचें उतार पवित्र त्या नितळ अंतस्करणांत मनांत आमी स्विकार करीचे. वी हॅव टू गिव दॅट रेवरन्स टू गॉड्स वर्ड. पळया, आमी आमच्या हातांत उपयोग करचें तें मोबायल जावं पुरो वा वॉच जावं पुरो, आमी तें खंय व्हरून घरा खंय दवरिचें जाल्यार तें जर तर गलीज आसा जाल्यार तें नितळ करणंत आमी तें दवरता. आमी खंय जाय थंय आमी उडयना तें. कित्याक म्हळ्यार तें एक बरें एक वस्तू म्हणून आमी तें मानता. देखून आमी बऱ्या जाग्यार तें दवरूंक आशेता. आमी कोयराच्या डब्यान दवरून घालना वा गलीज आसल्या कडेन आमी तें दवरूंक आशिना. कितेंय तें कोयर आसा जाल्यार डस्ट आसा जाल्यार तें पयलीं आमी क्लीन करन ताच्या उपरांत आमचे फोन जावं पुरो, वॉच जावं पुरो, खंयचीय बरें वस्तू आमी थंय दवरता. तर वेन वी कीप गॉड्स वर्ड इन आवर हार्ट, केदळ आमी देवाचें उतार दवरता जाल्यार वी शूड क्लेन्स आवर हार्ट एंड कॉन्शियस फर्स्ट, देन वी हॅव टू कीप गॉड्स वर्ड. ताच्या उपरांतूच आमी नितळ करून दवरिचें. देखून दावीद म्हणटा, हांवें तुजीं उतरां जागोवन दवरल्या. आय हॅव ट्रेजर्ड युअर वर्ड्स म्हूण सांगता. म्हळ्यार किर्तनकार म्हणटा 119 सामान सांगता, ट्रेजर्ड म्हणटा, हांवें म्हज्या काळजांत पातां करनातले बरी हें नितळ करून दवरलां, म्हज्या काळजांत दवरलां. ट्रेजर्ड म्हळ्यार कालें. तितलें रेवरन्स दिता देवाच्या उतराक. तें कितेंय न्हय, बगर देवाचें उतार म्हणून हांव तें काण घेता. तशेंच आमी भियान म्हळ्यार बेंबिरांतीन देवाचें उतार काण घेतना देवाच्या उतरां थंय चड आनी चड बेंबिरांत आमचें थंय आसाचें. बेंबिरांत रेवरन्स म्हणटा, हे रेवरन्शियल फियर म्हणटात. हें काल हांव काण घेता, हें प्रेशस जावन आसा, हें मस्त मोलादीक जावन आसा. देव म्हाका सकाळीच्या वेळार दिवचें हें मोलादीक जावन आसा, मस्त अमुल्य तें जावन आसा, मोल बांदूंक जायना तितलें श्रेश्ठ जावन आसा. देवान तें दिलां म्हणून हांव काण घेजें, हांवें काण घेजें. तें एक मायंड आमकां येचें जाल्यार खंडीत आमचें काळीज नितळ जायचें. आमचें काळीज न्ही जर तर नितळ जायना जाल्यार आमी नोट करता, बरयता, आमी वाचता, थोडें आमच्या मनांत आसता, दुसऱ्यांक आमी सांगता, पूण आमकां तें जीव जावन अनुभव जायना. आमी चिंतून पळोवया, आमकां जायतीं उतरां मेळ्ळ्यांत, पूण कितलीं उतरां आमच्या भितर तीं जीव हाडून आयल्यांत. We have many scriptures in our mind. How many scriptures or word of God has brought life into my life? Life of God मुझे भितर आयलांगी. Am I able to experience life of God through word of God? देवाचें आसो तो जीव, तें इटर्नल लायफ, सासनीक जिवीत तुमकां एक्सपिरियन्स करूंक जाता तसा गी वा अथवा तशें म्हणयत तें जाता गी ना गी म्हूण कशें कळचें? If you are able to experience life of God, you will be able to walk with God. तुका देवाच्या उतराचे ते जीव, सस्नीक जीव तुका अनुभव जाता जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवाच्या संबंधांत रावूंक जाता, चलोवंक जाता, ताच्या सांगाताक जियोंक जाता. विदाउट बिईंग दॅट एक्सपिरियन्स ऑफ लायफ ऑफ क्रायस्ट थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड, आय कॅन नॉट वॉक विथ गॉड. देवाचें उतार आसा, पूण तें उतार आमच्या भितर जीव जायना जाल्यार, तें उतार म्हज्या भितर फोळ दिना जाल्यार, तें उतार अनभोगाक येना जाल्यार देवाच्या अनभोगांत, देवाच्या एकवटांत आमकां जियोंक साध्य ना. इस्रायल लोकां बरी आमी पुरपुरून तसाचे पडात, शिणुसार रावचे पडात. तांणी केलें पूण तांच्या आत्म्याक तें वचूना. तांच्या आत्म्याक कसलेंच फोळ तांकां मेळूना. हें देवान दिल्लें नेंगी मन्ना, देवानच दिल्लें. तर कित्याक तांच्या प्रयोजनाक येवना म्हळ्यार तांणी ताका थंयसर गौरव दिवना. दे डीड नॉट ऑनर गॉड फॉर मन्ना. तांकां मन्ना मेळ्ळें आनी तें मेळ्ळ्या मन्ना पासत देवाक तांणी थंयसर उपकार आठवणी करूना, तें गौरवी दिवना. हें कितें म्हणून तांणी कीळ रितीन तें पळयलें.
They could not experience the life through that manna. देखूनच जेसू क्रिस्त म्हणटा जो वंजल चॅप्टर 6 थंयसर 25 अंत सांगता थंयसर नास जाता तसल्या काणा पासत तुमी वावूर नाकात म्हणटा. तुमी देवाचे उतार काणयोन आसात. यू शूड एक्सपिरियन्स लायफ थ्रू दीस वर्ड. तुमी ह्या उतरा मुखांतर जीव जोडीचे. नास जावच्या खाणा पासत तुमी जिये नाकात, वावूर नाकात म्हणटा. उतार काणयोन आमचे जिवीत नास जावन वचून असो. उतार काणयेलांचे एकल्यांचे जिवीत उद्धार जालांगी ना. उतार काणयोनी जायत्या जाणांचे जिवीत पाड जालां. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराक आमी एक भेंबिरांत दाखयना, गौरव दाखयना. वी आर नॉट गिवींग रेवरन्स टू गॉड्स वर्ड. सिम्पली वी आर टेकिंग as if we are taking something else, worldly things. No importance to the word of God. देखून जेसू क्रिस्त म्हणटा नास जाता तसल्या काणा पासत तुमी वावूर नाकात म्हणटा. जो वंजल चॅप्टर 6 25 हातावन 27 हातावन आसा. नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बगर वावुरा तुमी सस्तीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर म्हणटा. पळया 26 वास्या. जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी कुणा देखलो देखून न्ही, बगर दादोशी जाता पर्यान तुमी उंडे केले देखून. देखून नास जातल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही म्हणटा. डू नॉट वर्क फॉर द फूड दॅट पेरिशस म्हणटा, बट फॉर द फूड दॅट एंड्युअर्स फॉर इटर्नल लायफ. पळया, सन ऑफ मॅन वील गिव यू म्हणून सांगलां. देवाचो पूत, मनशा पूत तो दिता. तो जेजू क्रिस्त तुका दिता. जेजू क्रिस्तान दिवची ते उंडो. नास जाता तसल्या खाणा पासत तुमी अत्रेक नाकात, वावूर नाकात. नास जावचें तसलें खाण खंयचें नास जावचें म्हळ्यार ह्या संवसारांत तुमी मागणें कर न्हय, देवाचें बावार्थ दवर न्हय, कितें सकड तुमी जोडतात न्ही गे भौतीक रितीचें, तें सकड एक दीस नास जाता तसलें. तुमी कुडीक कितें सकड देवा तोन घेतल्यार कशेंय तुमी जोडल्यार तें नास जावचें तसलें. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा जीव दिवच्या तसल्या उतरां खातीर तुमी वावुरा म्हणटा. वर्क फॉर द ब्रेड ऑफ लायफ. जीव दिवच्या खाणा पासत आय एम द ब्रेड ऑफ लायफ. हांवूच तो सर्गीचो जिवो उंडो म्हणटा. हांवूच तो. आनी कशें आमी हें जोडचें? ओन्ली थ्रू फेथ, ओन्ली थ्रू कमिंग टू जीजस. जेजू क्रिस्त थंय येवन ताचे थंय बावार्थ दवरच्या मुखांतर आमी तें स्विकार करता आसतना खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो तें आमकां जीव दिता. तेंच जेजू क्रिस्त हांगासर म्हणटा, हांवें उलयल्लीं तीं उतरां तुमचे थंय जीव आत्मो हाडून येतात म्हणून सांगता. बेश्टेंनी हें सांगलें, हें कोणाक सकड आयकलें गी जायतो लोक थंय थावन धांवून गेलो. कित्याक तांकां जीव येवना? जेजू क्रिस्तान सांगल्या उपरांत तांकां जीव येवचे न्ही गे. ताच्या उतरांत थंयसर अधिकार आसा न्ही गे, सकत आसा न्ही गे. आमचें लॉजिकल थिंकींग न्ही, आमच्या लॉजिका थंय देवाचें आलोचन, देवाचें उतर आमी इंटरप्रीट करूंक जायना, अर्थ करूंक जायना. जेजू क्रिस्त सांगिल्ल्या वरवीं न्ही, जेजू क्रिस्त ताचें इम्पॉर्टन्स सांगून आसा. ताच्या उतरां थंय आसची सकत ताचें महत्व कितें म्हणून तो सांगून आसा. वी हॅव टू बिलीव. आमी ते पातयेचे वैगी. हांवें तुमचे लागीं उलयल्लीं उतरां देवाच्या आत्म्याक हाडटा, जीव हाडटा म्हणून वैगी. सोम्या आय बिलीव. हांव पातयेतां सोम्या. आय नीड दॅट. तें नासतना ती आसक्त नासतना आमी काणी येतांगी, आसक्त आसून काणी येतांगी, म्हाका जाय म्हणून आमी काणी येवन आसांगी. आमी खंय वचना सोम्या, तूं म्हाका सस्नीक जिवीत दिताय, म्हाका सस्नीक जिविताचीं उतरां जाय सोम्या. तवळ जेजू म्हणटा, कम टू मी, आय वील गिव यू टू यू. म्हज्या लागीं येया, म्हणजे सरशीन येया, हांव तुमकां दिता म्हणटा. कशें जेजू क्रिस्ताच्या लागीं येवचें? एक पश्चातापाचें काळीज आमकां जाय. वी नीड टू रिपेंट. विदाउट रिपेंटन्स नो वन कॅन कम टू जीजस. रिपेंटन्स इज अ
ॲक्ट ऑफ फेथ इन क्रायस्ट. एक पश्चाताप म्हणजे एक बावार्थचें एक काम जावन आसा, कार्य जावन आसा. पश्चाताप म्हणजे एक बावार्थाचें काम जावन आसा. बावार्थ नासतना खंडीत जावन आमकां जेजू क्रिस्ता लागीं येवंक जायना, मात्र न्ही ताका स्विकार करूंक साध्य ना. हांगासर जेजू क्रिस्त म्हणटा नेंगे, हांवच जिवंत जीव दिवचो उंडो म्हणटा. तवळ जायती जाणां जातात म्हाका हो उंडो दी म्हणून सांगता. 34 उतरां आमी पळया. ओके, तांणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी म्हणून विचारलें. खंयचो उंडो? जीव दिता तोच देवाचो उंडो म्हणलें. आमकां हर एक दिसा जीव जाय. तांकां कितें अर्थ जालें गी जावं ना गी तांकां गोत्तू ना, पूण आमकां कितें अर्थ दिता ते कुडीचे जीव न्ही, कुडीचो जीव न्ही, बगर आत्मीक जीव जावन आसा. जो आमचो इवांजेल चॅप्टर 4 थंयसर ह्याच रितीन एक सामार्य स्त्री थंयसर सांगता, तेंचो उदक म्हाकाय दी म्हूण विचारता. पळय थंय सांगता, हांवें तुमचें उदक तुका पियेल्यार खंडीत जावन तुका तान लागची ना म्हणलें. तर म्हाकाय तसलेंच उदक दी म्हूण विचारता. हांगासर जेजू क्रिस्त म्हणटा, म्हाका सेमचो ताका केदींच मरण ना म्हूण सांगता, जीव आसता म्हणटात. तशेंच ती विचारतात, म्हाकाय दी म्हणून विचारतात. तर जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, हांवूच जिविताचो उंडो. पळया, मुजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सतमानता तो केदींच तानेवचो ना म्हणटा. पळया, तर उंडो कमसो कसो? उंडो कमसो एक वाट कितें म्हळ्यार म्हज्या लागीं ये आनी विश्वास दवर म्हणटा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ता थंय येवचें म्हणलेंच भावार्थ जावन आसा. जेजू लागीं येवचें म्हळ्यार कितें? भावार्थ दवरचो. तर जेजू क्रिस्ता लागीं येचें जाल्यार खंडीत जावन जेजू क्रिस्त कोण म्हणून म्हाका कळचें. विदावट नोईंग हिम हू ही इज, हाव कॅन आय कम टू हिम? साध्यच ना. देखून जेजू क्रिस्त कोण म्हणून आमकां कळल्यार खंडीत जावन पयलें आमी करचें काम जावन आसा, सोम्या हांव एक पातकी, म्हजे तोंड पयस राव सोम्या, तुज्या मुखार येवंक म्हाका जावचें ना सोम्या. हेंच फेथ जावन आसा. तशें आमी येत आसतना कितें आमकां मेळटा म्हळ्यार आमकां जीव मेळटा. त्या रितीन आमी एक एक उतर आमी केदळा काण घेता न्ही, तवळ आमकां तें तोपता म्हणटा आमी. आमकां तोपता खंडीत जावन. जीव आसल्याक थंयसर तोपतना कितें जाता, थंय रियॅक्ट करता. तें मोड्याक थंयसर तोपल्यार कितेंच सांगिना मोडें, पूण जीव आसल्याक तें थंयसर तोपतना थंयसर सुरी काणयोन तोपता आसतना थंयसर वळवळटा. तशेंच देवाचें उतरां आसात न्ही, आमचे भितर ते तोपलेलो अनभोग तो दिता. तर अनभोग जाता जाल्यार खंडीत आमचे थंय जीव आसा म्हणून अर्थ. जर तर बोर जाता, कितेंच अनभोग जायना, कितेंच भोगना जाल्यार खंडीत जावन तूं मेलाय म्हणून अर्थ. यू नीड लायफ. ताकाय उतार्थ जायचे. लायफ खंय मेळटा? लायफाकी उतार्थ जायचे. वर्ड इज द सोर्स ऑफ एवरीथींग. हर एक जाल्लें उतरा वरवींच जावन आसा. ओके, मागीर आमी सोम्या जेजू ह्याच्या दिसा तुवें दिल्ल्या उतरां पसत तुका आमी अर्गां दिता सोम्या. खंयच्या रितीन इस्रायल लोकान त्या एका मन्ना, ते एक मन्ना विंचूंक हर एका दिसा ते घरांतून भायर वचून ते विंचताले गी. तशेंच सोम्या जेजू ह्या सकाळींच्या मन्नाक तुजी ती उतरां, जीव दिवची उतरां विंचूंक सोम्या जेजू कोण सकड भायर आयल्यान गी, कोण सकड तांच्या कम्फर्ट झोनांत थावन, कोण सकड तांच्या त्या दिसपडत्या वावरांत थावन विंगड जावन तुज्या हाजारपणान बसून ती आयकून आसात की तांच्या सगळ्यां बसून तुका आमी अर्गां दिता बापा. पवित्र आत्म्या, आयच्या दिसा आयकल्ल्या हर एका उतरांनी आसचो तो जीव, ती सकत, ती कृपा सोम्या जेजू, तें समाधान, तें बापा भलायकी, ते सर्गींची ती हर एक आशिर्वादां, सस्नीक जिविताची हर एक आशिर्वादां आमी सर्वांनी अनभोग करचे बरी आमकां कुमोग कर. त्या उतराच्या सक्तींत, त्या उतराच्या उजवाडांत, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमचें जिवीत मुखारून वचूंक, आयच्या दिसाची हर एक काम आमी करूंक जाय जाल्ली जाणवाय बोळ आमकां उतरां मुखांत्र आमकां अनुभव करचे बरी कर म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन.